नमस्कार. सरकारी पातळीचेर आयोजीत जावपी शिगमोत्सव हालींच सोंपलो. ह्या पुराय शिगम्याच्या दरम्यान वेगळ्यो घडामोडी घडल्यो. तो मागीर वाळपय जाल्ल्या दोन गटां मदलो वाद आसत, लोकांनी आमकां सारकें पळोवपाक मेळना म्हणून केल्ल्यो कागाळी आसत, वा हॉनरेबल हायकोर्टाचो आदेश आसतना लेगीत फांतोड मेरेन शिगमो चलोवप आसत. ह्याच संदर्भात पर्यटन खात्यान दखल घेवन सगळ्या शिगमोत्सव समितींक एक नोटीस जाहीर केल्या. तातूंत तांणी नमूद केलां की 2 फेब्रुवारी जाल्ल्या बसकेत सगळ्या शिगमोत्सव समितींक कळीत केल्लें की हॉनरेबल हायकोर्टाच्या आदेशानुसार सांजे 4 वरांचेर शिगमो सुरू करून रातचे 10 मेरेन तो सोंपोवपाक जाय म्हणजे जायच. ह्या आदेशाचें पालन साबार जाग्यांचेर जाल्लें तांकां दिश्टी पडूना म्हणून ताणें नोटीस जाहीर केल्या आनी तातूंत तांणी आनीक एक गजाल नमूद केल्या, ती म्हणजे ह्या संदर्भात डिटेल रिपोर्ट ह्या सगळ्या शिगमोत्सव समितींनी एका विकां भितर सबमीट करचो म्हणून. अशेच विशय आमी तुमच्या मुखार घेवन येत रावतले. पळयत रावात दी व्हॉइस फॉर गोंय. The Voice for Goy.